माय यूट्यूब फॅमिली कशें आहाय सगळीं. सो आमी सगळीं आहाय बरी आनी ब्लॉग आतां आफ्टरनूनसून स्टार्ट केला हांवें. ओके. आनी एक स्पेशल गेस्ट येयलोले आमकां मेळपाक. सो तेणें म्हाका एक गिफ्ट हाडला. सो हांव तुमकोडे मागीर शेअर करतलें. ओके. तें कितें तो आज सद्या आमी आफ्टरनून शोआ वयताय, तियात्रा वयताय. कितून तेंपान हांव तियात्रा वयता खरें. लास्ट किस म्हूण तो एक तियात्र आहा मिलाग्रीस ते चांदोर तेगेलो. सो बरो आहा म्हूण आयकलो हांवें. सो हांवें पयलीं म्हगे स्टार्टींग प्रेग्नन्सी हांव खूंय भोंवना आसलोलें बोर्नो बीन म्हूण. सो आतां स्लो स्लो हांव मातशें भायर सोदतां कित्याक सेकेंड ट्रायमेस्टर मातशें सेफ म्हणटाय न्हू तेका लागून. ओके. सो हांव आनी मामा वयता आनी ते तियात्रा वयताय. ओके. सो मागीर आतां न्हेसोता हांव, मामा बीन न्हेसता आनी तुमकां हांव मागीर मेळटा. ओके. चेरी घायलो आहा बांदपाक कित्याक आमगे ती निवळ करपा आमगे येता न्हू मेड येता न्हू. सो तेका लागून. सो हांव रेडी जालें. हांवें ग्रीन ड्रेस घायला, तेचे पोंदा हांवें वायट टॉप घायला आनी मामा न्हेसोता ते मागीर दाखयता. ते न्हू ह्या ग्रीनू घायलेशें दोगांयन ग्रीन ग्रीन जालें. सो इट्स मामा रेडी जाली. ते एक दाखयता तुका लूक कशें आहा. इट्स हेलो गाइस, कशें आहाय सगळीं. आम दोगांयन ग्रीन ग्रीन जालें. पोपट जालें ह्या सारकी. ती टॉप ते गेले आनी मगे ड्रेस. The next day. हाय माय यूट्यूब फॅमिली कशें आहाय सगळीं. सो आज नेक्स्ट डे. काल तियात्रा गेलोली तो क्लिप दाखयलो हांवें. आनी आजूय बीन आमी तियात्रा वयताय राती कडेन म्हजो डॅडी चोवपा. ओके. म्हजो डॅडी तेगेलो सेल्वीगे चेड्यागे तियात्र. म्हाका तो केदो असो चोवपा जाय आसलोलो. तो एप्रिलान कितें रिलीज जालो न्हू. म्हाका टायमूय मेळना आसलोलो वचपाक. टायम न्हू मुझे गेलोले पा टिकेट काडपाक हावसफूल हावसफूल हावसफूल. म्हाका ती टिकेट्स काडपाकूय मेळना आसलोल्यो. मागीर आतां ते मागीर लंडन गेले चोय. मागीर लंडन गेले मुझे आतां ते येयलाय परत. सो हांवें मामा म्हणलें मामा म्हाका तियात्रा व्हर, म्हाका चोवपा जाय. आनी चोयना आसतना दवरली जाल्यार आमगे ती वीश थिंगा उतो म्हूण सांगलें चोवपाची. सो तेन मागीर म्हाका काल तो लास्ट किस तो चोयला आमी तियात्र. आनी आज आमी म्हजो डॅडी चोवपा वयताय. ओके. आनी दोन उलाय मगे चोवपाचे, एक ग्रँडमा आनी एक हें काजराचो चुडो म्हूण एक तियात्र आहा तोय चोवपा जाय आसलोलो. आतां हाल्या आहा संडे पूण हांव नोको टिकेट मेळटा कितें मेळटा ती चोया. इन केस मेळ जाल्यार आय वील गो. ओके. चोया कितें जाता तें. सो आज थिंग वयतली. आनी म्हाका तुमकां सांगपा जाय काल न्हू तें पोयर एक्चुली न्हू रिया येयलोलें. रिया कोणू आतां रिया रोजिके मॅडम. ओके. सो तेणें म्हाका वेलेंकनीसून तेणें म्हाका थोडेशें हें हाडलां गिफ्ट अशें. तें हांव तुमकां शेअर कोत्ता. ओके. सो हेचो हो पावच हाडला तेणें. आज हांव मॅचींग आहा ग्रीन बॅग ग्रीन हें. सो दाखयता तुमकां कितें कितें हाडलें तेणें. हेचो हो एक हलवा हाडला तेणें. ओके. म्हाका सांगाय हो हलवा म्हाका दिसता मांयक बरो न्हू आतां कोलेस्ट्रॉला कित्याक मातशें ऑयली बीन आसता दिसता तो. म्हाका कमेंट्स कोराय कित्याक ते हांवें स्वीट म्हळ्यार सात पिशी ती ते कितें करपा म्हाका खबर ना. आनी हांव कांय खायना कित्याक तितून कॅज्यू नट्स बीन आहाय. सो म्हाका तें खावं नाका. आनी मामा एन ऑल लायक डायबिटी पेशंट नाव वॉट टू डू. पूण सायबिणीक गे न्हू तो थोडोसो तोंडाक घालतली सगळीं. ओके. मागीर तेणें म्हाका ही एक ऑयल हाडली तेणें म्हाका सायबिणीची. आनी हेचो रोजरी क्यूट. म्हाका बॉटल बरी दिसली सारकी. रेड कलर रोजरी हाडली तेणें म्हाका. ओके. आनी तेश मामागे मिक्सर चालू आहा बॅकग्रावंडार येता तुमकां आवाज. अचो धूप हाडला तेणें सायबिणीचो. ओके. आनी लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटाय तेश कोन तेणें हो एक गिफ्ट हाडला. ओके. सो तो आतां ओपन कोता आनी तुमकां दाखयता कितें तो. ओके. म्हाकाय खबर ना कितें तो. चोया.
गोडे म्हाका दिसता सायबिणी इमेज बीन तेश कोन बी कितें आसतलें. अरे so cute. Holy family. See what तुमका बेबी आहे जीसस कितू क्यूट सामको. थँक यू रिया, थँक यू सो मच फॉर दिस गिफ्ट्स यू नो. आनी हांव न्हू अरे म्हगे स्टँड हालयता चेरी न्हू हांव आमगे सावंड ऑल्टराचेर दवरतलें. ओके हिंग दवरपाना सावंडे वयता न्हू हांव नेक्स्ट टायम बी न्हू. नाजाल्यार जेदो हांव सावंड शिफ्ट जातलें. आगो चेरी पुश कोत्ता स्टँड हाटल्यान. सो जेदो हांव सावंड शिफ्ट जातलें तेदो हांव हें ऑल्टराचेर दवरतलें. ओके अगेन थँक यू सो मच रिया. रिया येयलें न्हू ते दिसा आनी ते दिसा कितें मुगो खबर ना हांव बीन व्लॉग कोरपा म्हाका मेळना आनी मुझे व्लॉग कोरपा मेळना न्हू. आम सार खबरां हितू गुल एशी मिगलेय फोन कित रुमा आहलोले आनी तेणेय शूट केलना हांवें शूट केलना ते येयलो बीन म्हूण दोगांयकूय स्थितीच ना हेसो आम ब्लॉगर म्हूण आम इसरोली दोगांयनी. ओके सो थँक यू रिया वन्स अगेन आनी बरें आसलें तुगे गिफ्ट्स. थँक यू सो मच. ओके आनी हांव आतां कितें कोत्ता मागीर मेळटा तुमकां. हां हांवें कस्टर्ड केलां. म्हाका न्हू मातशें अशें क्रेवींग जावपा लागोलें कस्टर्डाचें. डॉक्टरान म्हाका सांगलेलें कित्याक म्हाका तें हार्टबर्न हांवें तेका सांगलो न्हू त्या दाणा. सो थोडेशें कस्टर्ड थोडेशें पुडींग बीन अशें करून हांव जात म्हूण तुका तर तेश कोन्न जात जाल्यार बीन. सो हांवें कस्टर्ड केलां आनी तितू आतां बनाना एप्पल्स बीन घालून हांव मागीर खातलें. थोडेशें केलां चड केलना तेश कोन्न. ओके मागीर मेळटा तुमकां. हाय माय यूट्यूब फॅमिली. सो आतां मेळटा तुमकां इवनिंग टायम 7 o'clock जाला. आतां आमी तियात्रा वयताय. तियात्र म्हणटा तो हांवें उदक सांगलोलें म्हजो डॅडी. ओके आनी मामा आजून रेडी जालना ती रेडी जाता. सो हांव तुमचो सोमतें फाल्यां मेळटा. ओके आनी हो विडियो हांव कंटिन्यू कोन्ना हिंगा फाल्यां मेळटा. ओके